अध्याय 20. मिर्यामाचे मरण. पहिल्या महिन्यान इस्रायेलीतांचो सगळो समुदाय झीनाच्या अरण्यांत येवन पावलो आनी लोक कादेशांत वस्ती करूंक लागलो. हांगा मिर्याम मेली आनी तिका मातयेक पायली. कादेशांत उदकाचो अभाव. लोकांक उदक नातलें देखून तीं सकट सांगता मेळून मोइजे आनी आरोना विरोध रावलीं. लोक मोइजे कडेन झगडूंक लागलो म्हणून आमचे भाव सर्वेस्परा मुखार मेल्ले परी आमी तांचे सांगता मेल्ल्याव जाल्यार सर्वेस्पराच्या लोकांक ह्या अरण्यांत कित्याक हाडून आयलोय? आमी आनी आमच्या गोरवांनी मरूंक जाय म्हणले खातीर आमकां इजिप्तांतलीं कित्याक भायर काडलीं? ह्या दळदिऱ्या जाग्यार हाडचे खातीर हांगा दानी ना, अंजूर नान, दाखवाली नान, दाळमां नान आनी पिवूंक उदक लेगून ना. लोकांच्या समुदायाक सोडून मोइजे आनी आरोन जमते तंबाच्या दारा लागीं गेले. ते धरणीर सरपटले आनी सर्वेस्पराची महिमा तांकां दिश्टी पडली. सर्वेस्परान मोइजे कडेन उलोवन म्हळें, तुजी बेतकाठी घे. उपरांत तूं आनी तुजो भाव आरोन समुदायाक एकठांय करा आनी तांकां सकटांक दिसचे परी ह्या कडपान उदक दिवंक फर्माया. तुमी कडपांतलें उदक वाळाशें करतल्यात आनी समुदायाक आनी ताच्या गोरवांक पिवूंक दितल्यात. सर्वेस्पराच्या आदेशा प्रमाणें मोइजेन सर्वेस्परा मुखार आपले सुवातेर आसलेली बेतकाठी घेतली. उपरांत मोइजेन आनी आरोनान समुदायाक कडपा मुखार एकठांय केलो आनी तांकां म्हळें, तुमी विद्रोह्यांनो, आयका. आमी ह्या कडपांतलें उदक भायर येयशें करूं. आनी मोइजेन आपलो हात उबारलो आनी बेतकाटेन 2 फावटीं कडपाक मारलें. भरपूर उदक भायर आयलें आनी लोक आनी गोरवां पियेलीं. मोइजेची आनी आरोनाची शिक्षा. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, तुमी म्हजेर विश्वास दवरूंक ना. देखून आनी हांव पवित्र म्हूण इस्रायेलीतांच्या दोळ्यां मुखार म्हाका साक्ष दिवंक तुमी फाटीं सरल्यात. देखून तुमी ह्या लोकांक हांव दितलों त्या देशाक व्हरूंक पावचे नात. हे मेरीबाचें उदक. कित्याक हांगा इस्रायेलीत सर्वेस्परा कडेन झगडूंक लागले आनी ताणें तांकां आपलें पवित्रपण उगडापें केलें. एदोम वाट सोडूंक इन्कार करता. मोइजेन कादेशांतावन दूतांक हो संदेश दिवन एदोमाच्या राया सरशीं धाडले. अशें सांगता तुजो भाव इस्रायल, आमचेर आयिल्ले सर कश्ट तुका कळीत आसात. आमचे पुर्वज इजिप्ताक गेल्ले आनी आमी जायतीं वर्सां इजिप्तांत वस्ती करून आशिल्ल्यांव. पूण इजिप्तकारांनी आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक कठिनायेन चलयले. देखून आमी सर्वेस्पराक बोब मारली आनी ताणें ती आयकली. ताणें एका दूताक धाडलो आनी आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं. आतां आमी तुज्या देशाचे देगेक आसलेल्या कादेशाच्या शारांत आसां. दया करून आमकां तुज्या देशांतल्यान उतरून वचूंक सोड. आमी देशांतल्यान वा दाखमळ्यांतल्यान वेचेनाव. बगार, आमी तुजो देश उतरून वचपर्यंत राजरस्त्यान उजव्याक वा दाव्याक घुंवनासतना नीट वेतल्यांव. पूण एदोमान जाप दिली, हेणी तुमी उतरून वेचिनात. वेशात जाल्यार हांव तुमचे विरोध तलवार घेवन येतलों. तेन्ना इस्रायेलीतांनी ताका म्हळें, आमी प्रधान रस्त्या वयल्यान मात्र वेतल्यांव. आमी वा आमच्या गोरवांनी तुज्या देशांतलें कांय इल्लें उदक पियेल्यार आमी ताचें मोल दितल्यांव. आमकां पाय वाटेन उतरूंक मात्र सोड. पूण एदोमान जाप दिली, ना, तुमी उतरून वेचिनात. आनी तो एक व्हड आनी
सशस्त्र फौज घेवन तांचे विरोध झुजूंक आयलो. आपल्या देशांतल्यान उतरून वचूंक एदोमान तांकां सोडलें ना, देखून तीं दुसरी वाट धरून गेलीं. आरोनाचें मरण. इस्रायेलींचो सगळो समुदाय कादेशांतलो भायर सरून होर दोंगराक आयलो. थंय होर दोंगरा लागीं एदोमाच्या देशाचे मेरे लागीं सर्वेस्पर मोइजे आनी आरोना कडेन उलयलो आनी ताणें म्हणलें, आरोन आपल्या पुर्वजां सोवें एकवटतलो. हांव इस्रायेलींतांक दितो लावन त्या देशांत तो भितर सरचो ना, कित्याक तुमी दोगी मेरीबाच्या उदका लागीं म्हज्या आदेशा विरोध केल्यात. आरोनाक आनी ताच्या पुता एलेआझाराक घे आनी तांकां होर दोंगराचेर हाड. उपरांत आरोनाची मुस्तायकी काड आनी ती ताच्या पुता एलेआझाराचेर घाल, कित्याक थंय आरोन मरतलो. सर्वेस्पराच्या आदेशा प्रमाणें मोइजेन केलें. ते सट्टांक दिसा सारके होर दोंगर सोडून गेले. मोइजेन आरोनाची मुस्तायकी काडली आनी ती ताच्या पुता एलेआझाराचेर घाली. उपरांत आरोन थंय होर दोंगराच्या शिखराचेर मेलो. मोइजे आनी एलेआझार दोंगरावेले सकला देंवले तेन्ना आरोन मेला म्हूण सगळ्या समुदायाक कळीत जालें आनी इस्रायेलाच्या सगळ्या घराण्यांन ताचे पासत 30 दीस रुदान केलें.